कुसा नमान आमच्या मोगाक उरता नमान कुसा सैते वोंता नमान कुसा आमच्या सोम्याच्या कुसा मरणां पर्यंत जेजू कांतो जालो जेजू मेलो जीवन जालो नव्यान येतलो मोगाळा आराधन तुका जेजू दयाळा आराधन तुका कृपेचा गोरा तुका येसड वंदारा आराधन तुका जेजू मोगाळा आराधन तुका जेजू रूपाल तूं लिपून आसाय दैवीक तुजो मोग वांटून आसाय रूपार तूं लिपून आसाय दैवीक तुजो मोग वांटून आसाय कृपेन तूं आमकां नेटून आसाय पुवी सांगा तुजो दिवोन आसाय कृपेन तूं आमकां नेटून आसाय पुवी सांगा तुजो दिवोन आसाय जेजू मोगाळा आराधन तुका जेजू दयाळा आराधन तुका कृपेचा गोरा आराधन तुका येसड वंदारा तुका मुंडो सोम्यान तूं जिवितासो आत्मी जिवी तामकां लाभंसो
तो सोम्यातून जिवीत आसो आत्मीक जिवीत आमकां लाभोचो सर्गींच्या मानान आमकां बसो पवित्र इंडान आपल्या एकवट आमचो सर्गीच्या मानान आमकां बसो पवित्र इंडान आपल्या एकवट आमचो जेजू मोगाळा आराधन तुका जेजू दयाळा आराधन तुका कृपे सागुरा आराधन तुका येसोड वंदरा आराधन तुका जेजू मोगाळा आराधन तुका जेजू दयाळा आराधन तुका कृपे सागोळा आराधन तुका येसोड वंदरा आराधन तुका आराधन तुका आराधन तुका अर्गान तुका सुमयान जेजू अर्गान तुका सुमयान जेजू होगळाप तुका सुमयान जेजू स्तुती तुका सुमयान जेजू तुका सुमयान जेजू आराधन तुका सुमयान जेजू वंदन तुका सुमयान जेजू नमन तुका सुमयान जेजू प्रणाम तुका सुमयान जेजू आराधन तुका सुमयान जेजू वाकाणणी तुका सुमयान जेजू होसान्ना तुका सुमयान जेजू Hosanna tuka sumiyan Jesu होसान्ना तुका सुमयान जेजू Hosanna tuka sumiyan Jesu हर्षितांव तुका सुमयान जेजू Sitaw tuka sumiyan Jesu दिन वास्तांव तुका सुमयान जेजू Dinbastaw tuka sumiyan Jesu आराधन तुका सुमयान जेजू Aradan tuka sumiyan Jesu आराधन तुका सुमयान जेजू Aradan tuka sumiyan Jesu हालेलुया Hallelujah हालेलुया Hallelujah हालेलुया Hallelujah हालेलुया Hallelujah दयकन बसा मोगाच्या नो सोमयाचे आराधन आनी स्तुती करूंक गो ह्या सकाळींच्या वेळार आमी सांगाता जमल्या आज पवित्र सभा घेवन झुजेचें फेस्त आचरण करता तशेंच आमच्या पात्रोन सांताक मान कर्ण देवाक आमी अर्गां दिवच्याक हांगासर आसांव किर्तन 103 ओळ 2-4 आमकां सांगता आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर आनी ताचे उपकार केदींच विसर नाका सगळे तुजे अपराध तो बक्षिता सर तुजी पिडा पयस करता तुजो जीव पोंडांतलो निवारता तुज्या माथ्यार मोगाचो आनी काकुळतीचो मुकुट घालता अर्गां तुका सुमयान जेजू Arga tuka sumiyan Jesu म्हज्या उपरांत सांगा आत्म्या म्हज्या Atmya moja सर्वेस्पराची स्तुती कर सर्वेस्पराची स्तुती कर आत्म्या म्हज्या Atmya moja सर्वेस्पराची स्तुती कर सर्वेस्पराची स्तुती कर आनी ताचे उपकार केदींच विसर नाका आणि ताचे उपकार केदींच विसरू नका आनी ताचे उपकार केदींच विसर नाका आणि ताचे उपकार केदींच विसरू नका सगळे तुजे अपराध तो बक्षिता सगळे तुझे अपराध तो बक्षिता सगळे तुजे अपराध तो बक्षिता सगळे तुझे अपराध तो बक्षिता सर तुजी पिडा पयस करता सर तुझ्या पिडा पयस करता
करता. सर तुजी पिडा पयस करता. सर तुज्यो पिडा पयस करता. तुजो जीव फोंडांतलो निवारता. तुजो जीव पोंडांतलो निवारता. तुजो जीव फोंडांतलो निवारता. तुजो जीव पोंडांतलो निवारता. तुज्या माथ्यार मोगाचो आनी काकुळतीचो मुकुट घालता. तुज्या माथ्यार मोगाचो आनी काकुतीचो मुकुट घालता. तुज्या माथ्यार मोगाचो आनी काकुळतीचो मुकुट घालता. तुज्या माथ्यार मोगाचो आनी काकुतीचो मुकुट घालता. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. मोगाचनो आज आमी सोमयाचें आराधन करूंक सांगाता मेळिल्ली. जेजून केल्ले उपकार केदींच विसरूंक नुजो म्हणून किर्तनगार 103 किर्तनांत आमकां सांगता. देखून आमच्या जल्मातावन आमच्या मरणा पर्यंत देव विशेष रितीन आमकां हर एकल्याक त्या त्या वेळार कितें कितें जाय तें सगळें दिता. पूण सबारपोटी आमकां कितलें दिल्यार आमकां तें दिलें म्हणून बोगाना न्ही गे. देखून आमी परतून परतून मागता तें दी हें दी अशें कर तशें कर. कित्याक दिल्ल्यात आमकां समाधान ना. देखून आमी सोमया थंय संतोश पावोंक जाय. कितें म्हाका आनी तुमकां गरज आसा तें सगळें सोमी दिता. देखून आमी कंत करची सोडसोडी जाय. कित्याक सोमी मुजे सांगात आसा आमा सर्व सांगात आसा. कित्याक तो ह्या संवसारांत रावच्याक आयलो. मनशा रूप घेवन आमचें बरें जावन आमच्या मोगा खातीर ताणें कुर्साचें बोराण सोंसलें. ह्या प्राजिताच्या काळार हेंच आमी नियाळटा. जेजूचो मोग आनी ताचें बोगसाणें नियाळचो काळ हो पवित्र काळ. आनी थोड्याच दिसांनी भाग्यवंत हप्त्याक आमी सुरवात करता आसतना त्याचो सोमयाचो मोग त्या कुर्सातावन ताणें आमचो केल्लो आमकां उडासा काडूंक पवित्र सभा आमकां उलो दिता. तर हो थोडो वेळ सोमयाची स्तुती करन ताचें आराधन करन म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत त्या सोमयान कितलें बरेंपण केलां म्हणून नियाळूंक आमी प्रयत्न करया. तर परत सोमयाची स्तुती करन गावया गीत जया कोडुवा देवरिगे हे कन्नड गीत संपूर्ण मोनान आनी काळजान आमी स्तुती करया. आमी सर्वांनी उबी रावचें. स्वादी सक्रामेंता बुकांत गीत नंबर 29 पान नंबर 22. ಜಯ ಕೊಡುವ ದೇವರಿಗೆ ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತೋತ್ರ. ಜೀವ ನೀಡುವ ಯೇಸುರಾಜನಿಗೆ ಜೀವಮಾನವೆಲ್ಲ ಸ್ತೋತ್ರ. ತಾಳಿಯ ಬಿಟ್ಟು ಸಂಗತ. ಜಯ ಕೊಡುವ ದೇವರಿಗೆ ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತೋತ್ರ. ಜೀವ ನೀಡುವ ಯೇಸುರಾಜನಿಗೆ ಜೀವಮಾನವೆಲ್ಲ ಸ್ತೋತ್ರ. ಅಲ್ಲೇಲುಯ್ಯ ಜಯ ಅಲ್ಲೇಲುಯ್ಯ ಅಲ್ಲೇಲುಯ್ಯ ಜಯ ಅಲ್ಲೇಲುಯ್ಯ ಅಲ್ಲೇಲುಯ್ಯ ಜಯ ಅಲ್ಲೇಲುಯ್ಯ ಅಲ್ಲೇಲುಯ್ಯ ಜಯ ಅಲ್ಲೇಲುಯ್ಯ. ಜಯ ಕೊಡುವ ದೇವರಿಗೆ ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತೋತ್ರ. ಜೀವ ನೀಡುವ ಯೇಸುರಾಜನಿಗೆ ಜೀವಮಾನವೆಲ್ಲ ಸ್ತೋತ್ರ. ಸೌಖ್ಯ ಕೊಡುವ ಸೌಖ್ಯದಾತನಿಗೆ ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತೋತ್ರ. ಸೌಖ್ಯ ಕೊಡುವ ಸೌಖ್ಯದಾತನಿಗೆ ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತೋತ್ರ. ಶಾಂತಿ ನೀಡುವ ಶಾಂತಿದಾತನಿಗೆ ನನ್ನ ಹೃದಯದಿಂದ ಸ್ತೋತ್ರ. ಜಯ ಕೊಡುವ ದೇವರಿಗೆ ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತೋತ್ರ. ಜೀವ ನೀಡುವ ಯೇಸುರಾಜನಿಗೆ ಜೀವಮಾನವೆಲ್ಲ
ಸ್ತೋತ್ರ ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಜಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಜಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಜಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಜಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಜಯ ಕೊಡುವ ದೇವರಿಗೆ ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತೋತ್ರ ಜೀವ ನೀಡುವ ಜೀವರಾಜನಿಗೆ ಮಾನವೆಲ್ಲ ಸ್ತೋತ್ರ ಕ್ಷಮೆ ನೀಡಿದ ಪ್ರೇಮದಾತನಿಗೆ ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತೋತ್ರ ಕ್ಷಮೆ ನೀಡಿದ ಪ್ರೇಮದಾತನಿಗೆ ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತೋತ್ರ ರಕ್ಷೆ ನೀಡುವ ಏಕರಕ್ಷನಿಗೆ ನನ್ನ ಹೃದಯದಿಂದ ಸ್ತೋತ್ರ ಜಯ ಕೊಡುವ ದೇವರಿಗೆ ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತೋತ್ರ ಜೀವ ನೀಡುವ ಯೇಸುರಾಜನಿಗೆ ಜೀವಮಾನವೆಲ್ಲ ಸ್ತೋತ್ರ ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಜಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಜಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಜಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಜಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಶಕ್ತಿ ಕೊಡುವ ಸರ್ವಶಕ್ತನಿಗೆ ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತೋತ್ರ ಶಕ್ತಿ ಕೊಡುವ ಸರ್ವಶಕ್ತನಿಗೆ ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತೋತ್ರ ಮುಕ್ತಿ ನೀಡುವ ದೇವಕುಮಾರನಿಗೆ ನನ್ನ ಹೃದಯದಿಂದ ಸ್ತೋತ್ರ ಜಯ ಕೊಡುವ ದೇವರಿಗೆ ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತೋತ್ರ ಜೀವ ನೀಡುವ ಯೇಸುರಾಜನಿಗೆ ಜೀವಮಾನವೆಲ್ಲ ಸ್ತೋತ್ರ ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಜಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯ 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 सोमयाची स्तुती आम्ही करी आमच्या सूत्रांनी अर्गां तुका सोमया जेजू मोगलाप तुका सोमया जेजू स्तुती तुका सोमया जेजू आराधन तुका सोमया जेजू वंदन तुका सोमया जेजू अर्गां तुका सोमया जेजू हालेलुया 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 अर्गां जेजू मोगलाप जेजू स्तुती जेजू आराधन जेजू तुमच्या सूत्रांनी स्तुती करा जेजू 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 अर्गां जेजू मोगलाप जेजू स्तुती जेजू आराधन जेजू हालेलुया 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 देखन बोसा मोगाच्यानो सोमयाची स्तुती आमी केली आनी आतां आमच्याच जिविताचेर एक नदर घालया खंयसर हांव आनी तुमी चुकोवन पडल्या आमकां हरी एकल्याक देवाच्या बोगसण्याची गरज आसा
आज आमी बोगसाण्या विशांत सिल्लें नियाळूंक वेतेले हांव देखून हें बोगसाणें नियाळूंक वेच्या पयलें आमच्याच जिविताचेर एक नदर आमी घालया. देवाच्या मोगात हांव पयस गेल्ले ते संदर्भ आमी उडाक काडया. कित्याक देवान ताच्या पुता मुखांत आमकां एक व्हरतो उपादेश दिला. तो जावन आसा देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग. ह्या दोन उपादेशांचेर आमची क्रिस्तांवचिणी बांदून हाडल्या. देखून आमी देवाचो मोग केल्यार पावना, पेल्याचोय मोग करूंक आसा. देखून हें आमच्या मोतींत आमी दवरूंक आसा. जायते फावटी आमी देवाचो मोग करच्यान सोलवले हांव, तशेंच पेल्याचो मोग करच्यान ती सोलवले हांव. तर ह्या घडये आमच्या जिणयेंत थोड्या संदर्भांनी देवा विरोध आनी पेल्या विरोध केल्ले संदर्भ मोती काडया. हांव हर एक विविध संदर्भ तुमचे मुखार दवरत आसतना हे संदर्भ जाल्या उपरांत आमी एक गीत गावचें. जेजू म्हाका आपयता म्हणून तो श्लोक मात्र आमी गावचो. पयलें हांव आमच्या जिविताचे थोडे संदर्भ तुमच्या गमनाक हाडटा. हे आमी मौनपणी आयकोवचे आनी हे संदर्भ आमच्या जिणयेक लागू जातात जाल्यार देवा लागचें मोगसाणें आमी मागचें. पयल्यान पयलें मोगाच्यान आमचेंच कुटाम देवान आमकां एक आपुरबायेचें कुटाम दिलां. त्या कुटुंबांत हांवें सकाळीं सांजेर मागण्याक फावो तो वेळ दिला. दिसपट्टो वावर प्रामाणीकपणी आनी सारको केला. एकामेका मान दिला. उतरान करनेन दुखयलां. खाण जेवण बी वाडलां. मोबायल टीव्हीचेर कंप्युटराचो गुलाम जाला. वांटून घेवंक सोलवलां. एकामेकाचो खरेपणी मोग केला. एकामेका विश्वासी रावलां. कलतो जाला. सोसणीकाय सांबाळल्या. रागार रावलां. वायट उतरां उलयलां. वायट करण्यो केल्यात. सोरलां. वायट पळयलां. झगडलां. रडयलां. मारलां. फोट मारल्या. शेजाऱ्या लागीं बरो संबंद दवरला. मसोर केला. स्वार्थी जाला. ओडपण दाखयला. अहंकार दाखयला. कसल्या वायट संवयांचो हांव गुलाम जाला. मनसुगी सांबाळल्या. बेसा विरोध जियेला. बेसाचे कायदे पाळूंक सोलवलां. सदां देवाचें उतर वाचून नियाळ केला. देवाच्या 10 उपादेशा विरोध केला. इगर्ज मताचे उपादेश आमी पाळल्यात. तर हे संदर्भ आमच्या मोती काडन पश्चात्तापावया आनी गावया गीत जेजू म्हाका आपयता. आमचे दोळे आमी धांपया. आमचे हात आमच्या काळजाचेर दवरया. जेजू म्हाका आपयता. मोगान म्हाका पळयता. वेंगेन ताच्या दोगेता. पातकां म्हजी मोक्षिता. जेजू म्हाका आपयता. मोगान म्हाका पळयता. वेंगेन ताच्या दोगेता. पातकां म्हजी मोक्षिता. जेजू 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 जेजू. मोगाच्यानो आमच्या वावरा जाग्यार आमी एकले एका न्ही एका रितीन वावर करनासाव आमच्याच घरा जावंक पुरो.
ह्या वावरा जाग्यार थंयसर हांव प्रामाणीकपणी वावुरलां मोस वंचान हांवें केलां हेरांचो मोसोर हांवें केला कारण नासतना हेरां सांगात हांव झगडलां वायट उलयलां कोबरो केल्यात चाडयो सांगल्यात सत लिपयलां अविश्वासी जालां सोरलां हेरांक वायट दृश्टेन पळयलां आनी इस्कळपणाचे पाताक केलां आनी की हेर संदर्भ आमच्या जिणेंत घडोवन गेल्या जावंक पुरो मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो उडास दोरी आमचो सोमी आमकां बोगसूंक सदांच तयार आसा आमकां बोगसून ताका पुरो म्हणलेंच जायना सदांच तो बोगशिता देखून आमचे पाताक आमी रडया ताच्या काकुळतीचो अनुभव आमी करया आनी परत गावया तेंच गीत जेसू म्हाका आपयता मोगान म्हाका पळयता वेंगेन ताच्या तो घेता पातकां म्हजी मोक्षिता जेसू म्हाका आपयता मोगान म्हाका पळयता वेंगेन ताच्या तो घेता पातकां म्हजी मोक्षिता जेसू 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 मोगाच्यानो आमी अरियेकली समाजेंत जिवन आसाव आमी समाज जिवी जावन आसाव ह्या समाजेन नासतना आमकां जिवंक साध्य ना ह्या समाजे खातीर आमी देवाक आजर्गां दिता आसतना ह्या समाजेंत आमची जबाबदारी करच्या दावांनी तुमी चुकोवन पडल्याव ह्या परिसराची नितळायी आमी सांबाळूं ना परिसर पाड करूंक आमी कारण जाल्याव परिसर संबंधी असची जबाबदारी आमी पाडल्या गी म्हणून आमी चिंतून पळयया कायदे नियम आमी मोडल्यांत हेरांक कश्टार घालां हेरांक विराराय दिल्या सता विरोध झुजल्याव सता विरोध आमी झुजोनाव फोटपिराद मांडल्या अन्याय आनीत आमचे तावन जालां गी हेरांचें आमी शोशण केलां लंच दिला पटकिरो आरोप मांडला हेरांक बोगसूंक इन्कार केला शांती समाधान नाश करूंक कारण जालें हांव घुसपोट गोंदळ करून एकवट नाश केला आमकां आसलो अधिकार आमी दुरुपयोग केला हेरांक अल्क करून अपमान केला हेरांक कीळ दृश्टेन पळयलां आपूण ओडू आपणाचेंच सारकें आपणें सांगिल्लेंच जाय जाय म्हूण हट्ट धरलां सोडतोड करूंक फाटीं सरलां बरें सोडून वायट विंचलां हेरांचेर पटकिरो अपराध मांडून हेरांक आमी कश्टार घालां हेरांचें आपारसिलां हेरांक स्वार्था खातीर आमी उपयोग केला सोमयाची काकुळट आमी मागया पश्चाताप पावया आनी गावया जिणेन कंगाल जाताना जिणेन कंगाल जाताना कंतीन दुखीन मोडटाना सोम्याक उलो मारताना कांयच म्हाका हुनेना जिणेन कंगाल जाताना कंती दुखीन मोडटाना सोम्याक उलो मारताना कांयच म्हाका उडेना
Gesù, Gesù, Gesù. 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 मोगाच्यानो आमी हर एकली पवित्र सभेचे सांदे जावन आसाव पवित्र स्नानाच्या संस्कारा मुखांतर पवित्र सभेचे आमी सांदे जाल्याव जेजून घडून हाडिल्ली पवित्र सभा ह्या पवित्र सभेंत आमी जिवन आसाव तर आमकां हर एकल्याक ह्या पवित्र सभेंत ही जबाबदारी आसा वाडयांत आनी पिरगजेंत क्रियाळ जावन आमी वावर केला आमची जबाबदारी आमी पाळल्या इगजमतेचे उपादेश आमी पाळल्यात धार्मीक वडिलांचो मान आमी काडला पवित्र सभे विरोध आमी उलयल्या ह्या जाग धार्मिकां विशीं वायट उलयल्या बावाडता विरोध पितीसपण आदारल्यांत आयताराचो दीस पवित्रपणी आमी सांबाळला वाड्या जमतेंक आमी हजर जाल्या वाड्यांत सेवेच्या कामाक आमचो सहकार आमी दिला पिरगजीच्या अभिरोधेक त्याग साक्रिफीस केला लायक मुखेल्यांक आमी मान दिला संघ संस्थांनी वावुरचें मौन केलां पिरगजीच्या आनी वाड्याच्या बऱ्या कार्यांक आनी योजनांक विरोधपण दाखयला साक्रामेंत घेवंक फावो ती तयाराय आमी केल्या परत आमचें उणेपण आमी वळखून घेवया कित्याक सोमी मुजे खातीर आनी तुजे खातीर कुर्सार मेलो बरो गवळी कसो तो आमकां सदांच राखता देखून आमी कंगाल जावचें नाका ताका उलो मारया आनी सांगाता म्हणया मुजे पासोत मेलो हितू मुजो बरो गवळी तूं सदांच म्हाका राखता हितू कोरोस मुजो सोमी तूं मुझे पासत मेलोय तू मुजो बरो गवळी तू सदांच म्हाका राखताय तू कोरस मुजो सोमीन तू मुझे पासत मेलोय तू मुजो बरो गवळी तू सदांच म्हाका राखताय तू कोरस मुजो सोमीन तू जेजू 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 देवाचे उतर ऐकोवच्याक आमकां आमी आयती करया दया करून उबी रावात मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 18 वळू 21 तावन 22 म्हणसर तो वळपेद्रोन जेजू सरशी येवन विचारलें सोमिया म्हजो भाऊ मुजेर सूख करीत आसा जाल्यार कितले फावटी हांवें ताका बक्षी जाय 7 फावटींगी जेजून ताका जाप दिली 7 फावटी न्हय
बगार 70 पोवटी 7 पोवटी न्हय बगार 70 पोवटी देवाचे उतर घे वखणी तुका क्रिस्ता बसा मोगाच्या न्हू तुमच्या जिवितान तुमी हेरांक बक्षिलां गी कितल्या जाणांनी बक्षिलां हात वयर घाला प्रेज द लॉर्ड आनी की थोडी बक्षूंच्या वाटेर आसात देखून आमच्या बापाच्या मागण्यांत आमी म्हणटा जशें आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें तूं आमचीं पदकां बोगोस हे मागणें आमी म्हणचे जाल्यार पयलें आमी बक्षी जाय नाजाल्यार मागणें मात्र मागणें जावन मात उरता त्या मागण्याचो अर्थ म्हाका आनी तुमकां समजोवचो ना देखून आयच्या सुवार्तेंत पेद्रोन भोव आपुरबायचें सवाल विचारलें जेजूच्या 12 जाणां आपोस्तलां पैकी सवालां विचारच्यांत पेद्रो नंबर 1 हर एका संगतींनी पेद्रोनूच चडावत सवालां विचारलीं आनी आज सुवार्तेंत आमी आयकल्ल्या प्रमाणे पेद्रो जेजू लागीं भोव अर्थाबरीत सवाल विचारता आनी जेजू लागीं तो म्हणटा सोमिया म्हजो भाव भाव म्हळ्यार भयणी आसा तातूंत उडास दवरा सोमिया म्हजो भाव म्हजेर सूख करीत आसा जाल्यार कितले फावटी हांवें ताका बक्षी जाय कित्याक जेजू जियेल्ल्या समाजेंत कांय थोडे फावटी बक्षिल्यार पुरो म्हणली संगत आसली ह्या मोइजेच्या नियमशास्त्रा प्रमाणे जावंक पुरो पूण 7 फावटी बक्षी येत म्हूण नासलें पूण हांगासर पेद्रो ताचें सवाल विसान सांगता आनी की ताका क्लॅरिफिकेशन जाय आसलें देखून तो म्हणटा 7 फावटी बक्षी जाय गी म्हणून देखून जेजू ताका ताच्या सवालाक जाप दिवन म्हणटा 7 फावटी न्हय बगार 70 फावटी 70 फावटी म्हळ्यार कितलें 7 × 70 म्हळ्यार 490 म्हळ्यार अनलिमिटेड देखून बोक्साण्याक गड ना बोक्साण्याक कितलेंच म्हणल्यार गड घालूंक जायना बोक्साण्याक लिमीट ना आमी देखून थोडे फावटी आमच्या मोबायलाक रिचार्ज करता एका वर्सा फूल 3000 पे करना फूल टॉक टायम अनलिमिटेड टॉक टायम अनलिमिटेड इंटरनेट दराबस्त कितलें जाय तितलें इंटरनेट वापर येत अनलिमिटेड लिमिटच ना तशेंच मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो आमच्या क्रिस्तांव जिवितांत तुमी इसारशात जाल्यार आनी जेजूनच सांगता ताच्या सुत्रांनी बोक्साण्याक असलिस्त म्हणली लिमीट ना देखून जेजूनी बक्षिलें जेजून बोक्साण्या विशयान दिल्लो वर्तो प्रसंग खंयसर कोण सांगतात जेजून बोक्साण्या विशयान एक उत्तीम प्रसंग दिल्लो ताच्या जिवितांत तुमकां एक क्लू दिता जिविताच्या आखरेक हां खंय हां कुर्साचेर वय कुर्सार ताचो प्राण सोडच्या पयलें थोड्याच घडयां पयलें जेजू म्हणालो बापा ते कितें करता तेच नेणांत देखून तांकां तूं बक्षी कसलो वर्तो एक बोक्साण्याचो संदेश जेजून कुर्सार तावन दिल्लो देखून आमकांय म्हाका आनी तुमकां म्हज्या भावाक आनी म्हज्या भयणीक बोक्सूंक कश्ट मारता आसतना पयलें आमी वसा जाय जेजू सरशी कोणा सरशी वसा नाकात दया कर कोणाक सरशी वसा नाकात पयलें वसा जेजू सरशी पयलें जेजूचें क्रुसिफिक्स जेजू कुर्सार मेल्लो तो कुरीस तुमच्या मोतीक हाडा तितलेंच पुरो एक घडी न्ही हाडल्यार तुमच्या मोतींतलो राग थंयसरच मेल्ट जाता न्हय गे आयस मेल्ट जाल्ल्या बरी रागात आमचो राग निवता राग निवता आनी आमी हेरांक आमच्या रागा वरवीं वायट करूंक फुडें सरिना देखून जेजू म्हणटा 7 फावटी न्हय बगार 70 फावटी देखून 7 फावटी थोड्या फावटी म्हाका मेळिल्ल्या वेळार थोड्यांनी विचारचें आसा फादर तुमी बोक्साण्या विशयान सांगतात म्हजो भाव 7 फावटी म्हाका दुखयता आनी परतून तो म्हाका बक्षी म्हूण सांगो न्हू हांवें ताका बक्षून तो रावलें जाल्यार तो एडवांटेज काण घेना गी अशीं सवालां तुमी विचारल्यान जावंक पुरो थोडी आतांच म्हाका बगता तुमी विचारलां म्हूण तसले सवाल ते तो वा ती एडवांटेज काण घेता कित्याक हांवें सूख करचीच आनी म्हज्या भावान म्हाका बक्षून आसचें हांव सूख करची रावयना कित्याक म्हजो भाव आनी भयण
म्हाका बक्षिता बारी उदार ती उदार मोनाची कित्याक जेजूची शिकवण तांच्या जिवितांत ती पाळटात देखून हांव आनी दुखयता कित्याक म्हाका गोत्ता म्हजो भाव येवन म्हजे लागीं म्हाका बक्षिता म्हण तशें न्हय मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो जेजू म्हणटा तुजो भाव आनी भयण कितले फावटी तुजे कडेन रागार रावल्या या तुका तुजें मन दुखयलां कितले फावटी तो तुजे कडेन येवन बक्षणे मागता तितले फावटी तुवें बक्षूंक जाय आनी थोडे फावटी तो येना जावंक पुरो तुजे कडेन बक्षणे विचारूंक पूण तुवेंच वचोन ताका बक्षी जाय हें थोडे फावटी आमकां इल्लें कश्टांचें म्हूण भोगता पूण उडास दर्या सोमयान तशें केलां देखून सोमी आमकां तशें करूंक विचारता देखून जेजून म्हणटा हांवें तुमचो पयलो मोग केलो कोणें पयलो मोग केल्लो आमी न्हय जुवांवच्या वांचेलांत आमी वाचता तशेंच जुवांवच्या पयल्या पत्रांत आमी वाचता देवान पयले आमचो मोग केलो देखून तो आमकां सांगता हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करा हांवें तुमकां बक्षिलें तशें तुमी एकामेका बक्षिया पळया बेस्ट टिचर न्हय गे जेजू आमच्या जिविताचो उत्तम शिक्षक कित्याक जें कितें ताणें शिकयलें तेंच ताच्या जिवितांत पाळ्ळें पूण आमी जायते शिकयता पूण पाळूंक आमकां कश्ट भोगतात पूण देवाचें उतर आमकां सांगता आमी जें कितें उतरांनी सांगता तें आमच्या करण्यांनी पाळूंक प्रयत्न करी जाय असाध्य खंयचेंय ना देखून आज आमी उडास दर्या बोगसण्या विशयांत आज नियाळतना आमी केदाळाच सांगूंक जायना म्हज्या भावान कितले फावटी म्हाका दुखयलां जाल्यार हांवें बक्षी जायच रागान बक्षूचें न्हय तो एक फावटी येवन म्हाका हिरा राय दिता देखून हे फावटी तो वचून दी वच बक्षिलें जाय बा वच आमी इसार सांगतना कळटा आमी बक्षुना म्हूण वच बक्षिलें तशें म्हणचें गे देताळा कळटा हांवें बक्षुना म्हूण आनी की राग आसा म्हाका देखून देव आमकां बक्षिता मात्र न्हय विसर सोडटा पूण हांव आनी तुमी मनशा सायबाच्या सबार पोटी बक्षिता उतरांनी बक्षिता पूण आमच्या मोतींत आनी की आसता राग देखून आमी म्हणटा पयल्या काळार हे कॅसेटी आसल्यो न्हय गे टेप रेकॉर्ड यूज करताले आतां थोड्यांच्या घरा आसूंक पुरो थंयसर कॅसेट घालताले आमी आनी आमकां थोडे फावटी ती गितां बरीं लागलीं जाल्यार आमी रिवायंड करताले हांव रिवायंड बटन आहा तातूंत फास्ट फॉरवर्ड रिवायंड पूर आसा रिवायंड केलें नंतर गुर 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 करना परतून आमकां रिवायंड जातालें आनी स्टॉप करचें परतून थंय तावन तो परतून सुरवात करूंक साध्य जातालें तशेंच साबार फावटी म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत येरांनी केल्लें बरें वायट आमच्या मोतीन तें आसता आमच्या मोतीन तें रेकॉर्ड जावन आसता देखून आमी बक्षिलें जाल्यार परतून तेंच चिंतना मोतीक येतात ताका पळयतना परतून उडास येता ताणें केल्ल्या वायट कामांचो या ताणें म्हाका दुखयल्ले संदर्भ म्हज्या मोतीक येतात परतून म्हजी टेप रेकॉर्ड कालें जावन आसता रिवायंड जावनूच आसता परतून परतून गोवनूच आसता देखून आमी बक्षिल्यार थोडे फावटी संपूर्ण बक्षाणें दिवंक विसरूंक जायना देखून देवाचें उतर सांगता जेरेमियाच्या ग्रंथांत गॉड डजंट कीप रेकॉर्ड ऑफ आवर सिन्स देव आमच्या पातकाचें बिलकूल रेकॉर्ड दवरना जर देवान आमच्या पातकांचे लेख दवरले जाल्यार कितलेश्यो डायरी ताका गरज आसल्यो कोणना न्ही गे बरोवन बरोवन एक एकल्या फाटल्यान कितल्यो डायरी जाय आसल्यो व्हडलें प्रिंटींग प्रेस सुरू करी जाल्लें कोणना देवान न्ही गे प्रिंट कितल्यो काले म्हणटात आनी आतांच्या काळार कांय योबा सांगून पर्यार ना कित्याक म्हळ्यार तितलें प्रिंटींग प्रेस जाय आसलें कितल्यो थंयसर छापून येतात तितले चड देव बरोवनूच आसता एका फाटल्यान एक डायरी खाली जाती कोणना पूण देव तसो न्हय देव वेग्गी विसरता देखून आमी थोडे फावटी देवा पर्यंत जावचें बरें देखून आमकांय क्रिस्ता पर्यंत जावंक आपयलां म्हणजे क्रिस्ताच्या मेटांनी चलोवंक आमी विसरात जाय जायत्यो संगती आमच्या मोतींत आमी त्यो दवरूंक नजो त्या दाळा मात्र आमी संपूर्ण रितीन हेरांक बक्षूंक साध्य जाता तर आज ह्या आराधनाक आमी सांगाता मेळिल्लें आमी जेजू न्हू ही कृपा मागया सोमिया म्हाका एक बक्षूचें काळीज तूं दी म्हजें थंय एक नवें काळीज तूं रस ह्या मुखांतर म्हज्या भावाक म्हज्या भयणीक म्हाका बक्षूंक साध्य जातलें हीच कृपा जेजू आमी मागून काडून घेवया दिंबी घालात मोगाच्यानो आमच्या जिविताचें आमी समर्पण करया थोडी मिनटां बर आमच्या जिविताचेर एक नदर आमी घालया
सोमयाची स्तुती आम्ही केली, आमच्याच पथकांचे संदर्भ आम्ही नियाळले, देवाचे उतर आम्ही नियाळले आणि आता आमच्याच जिविताचे समर्पण आम्ही करूंक येता. आमचेंच जिवीत कितेंच लिपोवन दवरिनासतना संपूर्ण रितीन संपूर्ण मोनान आनी काळजान सोमयाक आमी समर्पून दिवया. सोमयाक आमकां आमच्या सोमयाक कळीत आसा आमी कितें म्हणून, ताचे तावन आमी कितेंय लिपोवन दवरूंक जायना. कित्याक तो जणारी देव. किर्तन 130 आनी 9 आमी वाचता, आमी खंय गेल्यार तो आमच्या सांगाताच आसा, आमच्या हर एका करण्यांनी तो आसा. आमी ताच्या नदरेत हांव पयस वचोंक बिलकूल जायना. देखून ह्यो घडयो आमकां एक आदाराच्यो आमच्या जिविताचेर आमी नदर घालया. म्हजें जिवीत कशें आसा, एका कुटुंबांत एक वडील जावन, बापूय जावन, आवय जावन, एक दादलो जावन, एक स्त्री जावन, एक भुरगो जावन, भुरगीं जावन म्हाका दिल्ली जबाबदारी हांव कशी पाळून आसा. म्हजें जिवीत आतां आमी जेजूच्या हातान समर्पून दिया. आमचें वैयक्तीक जिवीत, आमच्या कुटुंबाचें जिवीत संपूर्ण रितीन जेजूच्या पांयां तळ्या समर्पून दिवया. आमच्या कुटुंबांत आसच्या पिडेस्त प्रायवंत भावा भयणीचो उडास काडया. ताची खुशी जाल्यार तसो दैवीक वैज आमच्या भावा भयणीक आपडून दी, गूण करून दी म्हूण मागया आनी गावया गीत समर्पिता तुका सोमया. घे सोमया दोळे आमचे दांपिया. घे तू म्हाका जिवीत मुझे दितां तुका. घे सोमया घे तू म्हाका जिवीत मुझे दितां तुका. मोगाचनो समर्पिया आमी आमचे कुटाम, सगळे आमचे पिरगस कुटाम जेजूच्या हातान समर्पून दिवया. एका मिस्ती कुडीचे आमी सांदे जावन आसाव. जेजून आमकां ताची सोडयलेली पवित्र जबा कन रचल्या, तर एका कुटुंबाचे सांदे जावन पवित्र सभेतय आमी कशें एकवटून आसाव. पवित्र सभेच्या सर वडिलांक, याजकांक, धार्मिकांक, आमकां मार्गदर्शन दिवच्या सर्वांक आमी जेजूच्या हातान समर्पून दिवया आनी आमचे कुटां आमी जेजूक समर्पून दिवया आनी गावया. घे सोमया घे तू म्हाका कुटाम मुझे दितां तुका. घे सोमया घे तू म्हाका फिरगस कुटाम दितां तुका. मोगाचनो समर्पिया आमच्या सर भुरग्यांक आनी युवा जणांक. भुरगीं ह्या दिसांनी PUCची परीक्षा बरोवन आसात, थोड्यांची संपल्या आनी थोडी आनीकी परीक्षा बरोवन आसात. थोड्याच दिसांनी 10वे क्लासीची भुरगीं परीक्षा बरोवंक फुडें वेतलीं. ह्या सगळ्या भुरग्यांचो आमी उडास करया. तांकां शिकोवंक गिन्यान मोत जेजू दिवं दी आनी तांचें शिकाप बऱ्या रितीन करूंक, बरें फलितांश मेळोवंक ह्या सगळ्या PUCच्या आनी तशेंच 10व्या क्लासीच्या आनी पोतवेच्या सर भुरग्यांक आनी युवा जणांक जेजूक आमी समर्पून दिवया. घे सोमया घे तू म्हाका भुरग्यांक आमच्या समर्पिता. घे सोमया घे तू म्हाका युवजनां समर्पिता. मोगाचनो समर्पून दिवया. सुमेस पिडेस्त भावा भयणींक सबार जाणांनी आमचे लागीं तांचे खातीर मागोवंक सांगलां आनी तुमी जायतीं तुमची तेसां घेवन ह्या पवित्र
पून तळाक आयल्यात जावंक पुरो आमच्या कुटुंबांतले सांदे या आमच्या हेर कुटुंबांतले सांदे कसतात मारणांतीक पिडेक वळाक जावन कितलेशा दाक्तेरां चडशीं धांवोन पर्यार नासतना कांगाल जावन आसात कितें करचें म्हूण कळिनासतना एका रितीन निरासपणाचें जिवीत जिवन आसात. हे सगळ्या आमच्या भावा भयणीक पिडेस्त भावा भयणीक ह्या घडये जेजूच्या पांया तळ आमी समर्पून दिवया. तस्सो दैवीक वैज ताची खुशी वैज जाल्यार ताच्या आमोलीक रक्तान तांकां ताच्या आमोलीक रगात तांचेर शिंपडावन तांकां बऱ्या भलायकेचें देणें लाबोवन दी म्हूण कालतेपणी मागया आनी तांकां जेजूक समर्पून दिवया. घे सुमिया घे तू म्हाका पिडेस्तां तुका समर्पिता. घे सुमिया घे तू म्हाका पिडेस्तां तुका समर्पिता. थोडो वेळ मौन रावया. थोडी मिनटां बरो आमच्या जिविताचें परत आमी समर्पण करया. मोगळा सुमिया आमी ह्या घडये समर्पण करना साव परत सुमिया हांगासर ह्या पून तळार आयच्या ह्या बागी दिसा सांजुजेच्या पेस्ता दिसा व्हडा भक्तीन मोगान तुजेर विश्वास दवरून आयिल्ल्या ह्या भुरग्यांचेर सुमिया तुज्या काकुळतीची दिश्ट घाल. तांकां आपोड तांकां गूण कर. तांच्या जिवितान भरपूर संतोष समाधान दी. तांच्यो हर एक वाटो तूं नीट कर. सतानितीच्या वाटेन सतानितीच्या मार्गान चलोवंक तांकां तुज्या पवित्रत्म्याच्या कृपेन तूं बरो पवित्रत्म्याच्या सक्तेन तांकां तूं अभिशिक्त कर. अशें तांणी तांच्या जिवितान संतोष समाधानाचें जिवीत जियोंक बोगसण्याच्या स्पिरितान आदर्श कुटुंबा जिणी जियोंक तांकां तुजो आदार दी सोमिया. ह्या दिशेन तांकां येवच्यो सगळ्यो अडकळी फूड करूंक जिणयेची पंतावनां मोगान स्विकार करूंक तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर भरपूर आशिर्वादां तूं घाल. तांचें जिवीत तें तुका मानवता तशें जियोंक तांकां तुजो आदार लाभय. हे मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सोमियाचो आशिर्वाद घेवच्याक आमकां आमी तयार करया. नमन करूया पूर्वेल्या त्या कृपा ओदला नव्यो रीती आदार्या सलवोन वेच्या अस्कद विश्व्या बावा ताचे व्हड दिव्या सशें बापा तशेंच पुता उल्हासानी स्तुतीसा पदवी महिमा ससना ससना एकाच ताळ्या असिता तुका दोगांच्या स्पिरिता समा समी नावार्ता आमेन. प्रार्थुया ये देवा विची सक्रामेंता काल तुज्या कस्तांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुजे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बोगी सारको तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूं आमकां दयेन फावो कर जो जियेताय आनी राज करताय सासनाच्या सासना. आमेन.
मोगाचनो ह्या पून तळाक तुमकां मोगाचो स्वागत म्हणटा. ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी ह्या इराद्यां खातीर मागया. क्लिफर्ड डिसोजा पंपई दुसरो वाडो. जोसेफीन वेगस 74वे बर्थडे सेलिब्रेट करता आसतना तिका आमी जल्म दिसाचे शुभाशय नित्यादार वाडो. जोविन प्रिन्स रॉड्रिगस दुसऱ्या वर्साचो जल्मा दीस सांजुजे वाडो. जॉयस्टन लोबो अर्गां जावन पेरार. क्लिफर्ड डिसोजा अर्गां जावन पंपई दुसरो. रोशन फेर्नांडीस आनी कुटाम प्रत्येक ते सावां खातीर एडापदाव. क्लेरा बर्बोजा अर्गां जावन पालाडका. प्रिया फेर्नांडीस अर्गां जावन सांबोस्त्यांव वाडो. पुनीत कुमार प्रत्येक ते सावां खातीर बचपे. सिसिलिया मेंडोन्सा प्रत्येक ते सावां खातीर बॉम्बे. गरचाल्मा खातीर जितीन डिकोन्ना सांजुआंव पावल दुसरो वाडो. जेडन डिकोन्ना अर्गां जावन सांजुआंव पावल दुसरो वाडो. ऑल्विन पिंटो अर्गां जावन सान थॉमास वाडो. इजाबेल्ला लोबो अर्गां जावन नित्यादार वाडो. देवादीन सिस्टर सिंथिया डिसोजा पासोतो. आयरीन डिसोजान नित्यादार वाडो. देवादीन सिस्टर सिंथिया पासोतो. लॅन्सी डिसोजा आनी कुटाम नित्यादार वाडो. लुसी डिसोजा अर्गां जावन कल्याणपूर. आलिस फेर्नांडीस कल्याणपूर. बाबा जॉस्विन प्रिन्स रॉड्रिगस सांजुजे वाडो. हांच्या इराद्यां खातीर आमी प्रत्येक रितीन मागया. ह्या मिसाच्या वेळार देवादीन जाल्ल्यांक सस्नीक विशयो मागया. तशेंच देवादीन डेनीस मॉरस प्रभू ह्या आमच्या याजाक भावा खातीरय मागया. देव ताका सस्नीक विशयो दिवन दी. Piano ve yegitami nawadiami apchasumya undantaka bhakti nami asiyami amcharaya कृत्या सौम्याची निसायकी विचित महिमा ताची करतांका विस्मी पृथ्वीन वसता ताची वडविकार करता ताची बळबंकार काव्यानो वे ये गीतामी नवड्यामी आमच्या सोम्या वंदून ताका भक्ती नामी हसियामी बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे शांती तुमचे सवे असो. जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, मार्च म्हयन्याची 19 तारीख आमकां समेस्तांक मोगाची तारीख. कित्याक आमच्या फिरगजेचो, आमच्या दिएसिसीचो आनी आमच्या अख्ख्या पवित्र सभेचो पात्रोन जावन आसलेल्या सांत जुजेची परब. आज आमी प्रसंगांत सांत जुजेचे गूण शिकतले हांव आनी जिवनांत अनुकरण करूंक प्रयत्न करतले हांव. जुजे बरी आमचें जिवीत रुपीत करूंक जाय आशिल्ली सकत कृपा आतां आमी ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळी मागून घेवया. संगता आमी म्हणया, हांव पातकी सरपुत्रधरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत म्हगे वचनां सांगवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता.
सरपदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत सोमिया काकूत क्रिस्ता काकूत क्रिस्ता काकूत सोमिया काकूत सोमिया काकूत. महिमा देवा महिमा देवा महिमा देवा कुसर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा सोपसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गीच्या राया सर्ववेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता सौम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या सुता सौम्या देवा देवाची शेळये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागणे मांडून घे कित्याक पवित्रत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर. आमेन आमेन आमेन. प्रार्थया. सरपदवेदारा देवा आमच्या सर्वंडरा जेजूची आनी ताचे माये मरयेची मोगान आनी विश्वासीपणान जतनाय करूंक तुवें भगेवन जुझेक विंचलोय. ताचे बरी जेजूचे गुडार्थ कुडीसो सांबाळ करूंक तुवें ताका नेमलोय. ताच्या आदारान सडवंडराचें जिवीत आमचे सगळें वाडत वचो आनी समेस्त मनशांक ताची सरवण पावो. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सगळें पवित्रत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजभट चलयता सासणाच्या ससना. सामुएलीच्या दुसऱ्या पुस्तकांतले वसाप. त्यावेळी एके राती सर्वेस्पराचें उतर नातान्याक आयलें. वोस आनी म्हज्या सेवकाक दाविदाक सांग सर्वेस्पोर अशें म्हणटा तुजे दीस बरोवन तूं तुज्या पुर्वजांचो विशेव घेतलोय तेन्ना तुज्या संततींतल्या तुज्या कुडींतल्यो उत्पन्न जातल्या एकल्याक हांव तुज्या जाग्यार नेमतलो आनी ताची रजवटकी तीर सांबाळतलो. तो म्हज्या नांवाक एक मंदीर बांदतलो आनी हांव ताचें सिंहासन तीर सांबाळतलो. हांव ताचो बापूय जातलो आनी तो म्हजो पूत जातलो. तुजे घराणे आनी तुजें राज म्हजे मुखार सदांच स्थिर उरतलीं आनी तुजें सिंहासन ससनाक तकतलें. देवाचें उतर हें.
देवाची व्हड उपकार ताचे राजवट ससनाक बाळता ताचे राजवट ससनाक बाळता ताचे राजवट ससनाक बाळता ताचे राजवट ससनाक बाळता तुझो दृढ मोग सर्वेस्परा सदां गितां गायनांनी वाकणतलो संततेचे संतते परगडतलो कित्या दृढ मोग ससनाक बाळता तसो तुवें थीर केलाय तुज्या विश्वासीपणाची बुन्याद सर्गार तुवें घालून दवरलाय ताचे राजवट ससनाक बाळता तुवें विंचून काडिल्ल्या सवें हांवें करार केला दाविदाक म्हज्या सेवकाक हांवें असो सोपत दिला तुजी संतत ससनाक स्थापीत करतलो सदां सर्वदा बाळता तसलो सिंहासन तुका दितलो ताचे राजवट ससनाक बाळता तो म्हाका म्हणटालो तूं म्हजो बाप म्हजो देव आनी म्हजे बचावेचें कडा म्हजो दृढ मोग सदां काळ हांव तुका वाकणतलो म्हजो सल्लो ताचे सवें शाश्वत बाळतलो ताचे राजवट ससनाक बाळता ताचे राजवट ससनाक बाळता सांत पावलून रोमाकारांक बरयल्या पत्रांतले वाचप भावा भयणीनो संवसार तांचे दायज करून दितलो म्हूण देवान अब्रामाक आनी ताचे संततीक भास दिली पूण देवान ताका ही बसावणी केल्ली अब्राम नियमशास्त्राक काळजलो देखून न्हय बगार बवर्त उदेशी ताका लाभलेल्या नितीवंतपणाक लागून देखूनच बवर्तचेर हुंदून आसलेली ही बसावणी देवाचे एक धर्मार्थ देणे जायशे केल्ली अशे अब्रामाचे संततीक म्हणजे नियमशास्त्राकाल जियेतल्यांक मात्र न्हय बगार अब्रामा परी बवर्त आसलेल्या हेरांकी आदायाक पडशी ती बसावणी केल्या कित्याक अब्रामूस आमा सोमेस्तांचो बाप अशें पवित्र पुस्तकेस बरयलेलें आसा हांवें तुका जायत्या जनांगाचो बाप नेमला वय मेल्ल्यांक जीव करतेल्या आनी अस्तित्वान नातलेल्यो वस्तू अस्तित्वांत हाडटेल्या देवाक ताणें सतमानलो देखून ही बसावणी नीज जावंक जाय आपल्या बरवस्याक कसलोच आदर नातलेल्या वेळारी देवाची बसावणी ताणें सतमानली देखून तुजी संतत इतली व्हड जावंक पावतली अशें ताका एक पावटी दिल्ल्या उतरा सरी जायत्या जनांगाचो तो बाप जावंक पावलो ह्या पासून ताचो बवर्तस ताचे नितीवन कसो लेखून आयलो देवाचे उतर हे देवाची व्हड उपकार वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरी त्राया वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरी त्राया
तुझ्या घरांत रावतात ते मनीस कितले बागी दीस रात तुझे वाखाणी करीत आसा वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत राया वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत राया सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका इसोम्या जाकोब जुजेचो बापय जुजेची पतीण मरी आनी मरियेतावन जल्मलो जेजू जाका म्हणटात क्रिस्त क्रिस्ताचें जनन हे परेन जालें ताचे माते मरियेक जुजे लागीं करार जाल्लें पूण तांच्या लग्ना पयलें ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेस्त जाली तिचो पती जुजे नितीवंत मनीस तरी मरियेक आपाकीर्त हाडूंक ताका कुशीन घातली देखून ताणें तिका गुप्ती सोडचें म्हणून चिंतलें पूण ताणें अशी आलोचन केल्ली तितलीच ताका स्वप्नांत सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टीक पडलो आनी म्हणालो जुजे दाविदाच्या पुता मरियेक तुजी पतीण म्हण तुज्या घरा हाडूंक भियेनाका कित्याक तिचे थंय गर्भसंभव पवित्र आत्म्या वरवीं जाला ती एक पुताक प्रसूत जातली तुवें ताका जेजू म्हूण नांव दवरूंक जाय कित्याक तो आपले परजेक तिच्या पातकांतलें सोडयतलो जुजेन न्हिदेंतलो उठतस सर्वेस्पराच्या दुतान फरमायिल्ले प्रमाणे केलें देवाचें उतर वाकणी तुका क्रिस्ता जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो आज इगर्ज मता भगवंत जुजेची परब आचरण करता आनी आमकां बचप्या फिरगेजेंत आमचो पात्रोन तो जाल्ल्या निमती आमकां दौडतो संतोशाचो दीस आनी हांगासर रस्ते चडा वचोन बचप्यांगारच जावन आसात कांय थोडी भायर तावन हेरां फिरगेजां तावन आयल्यान पूण सडा वचोन बचप्यांगारा आनी त्या देखून आज आमी जुजे विशीं जाणा जावचें इल्लें वाजबी जावन आसा जुजे मरियेचो संवसारी राखणो आनी सोमयाचो पोस्को बापय हें आमकां सोमेस्तांक कळीत आशिल्लेंच आसात ताचे विशीं पवित्र पुस्तकांत कळीत आसचे बारी थोडे सगळ्या पवित्र पुस्तकांत मरिये विशयान वस्तू आसा जेजू विशयांत सडावच सगळे पुटाच आसात पूण जुजे विशयांत बारी थोडे पुरातन संप्रदाया प्रमाणे ह्या संप्रदायाच्या बरपा प्रकार जुजेक मरिये लागीं करार जाताना जुजे प्रायेक पावल्लो म्हणजे काजराची इल्ली प्राय चड जाल्ली आजकाल तरणाटे आमचे काजराचे 40 वयरच विचारल्या कुठले 42, 43, 44 म्हणटात कांय जुजे कांय तांच्या पंगडांत शरवल्लो म्हण चिंतचें संप्रदायीक बरपा उडास दवरा चारित्रा न्हय संप्रदायीक बरपा प्रमाणे थंयसर शब्द दिला उतर प्रायाक पावल्लो म्हण तितली उतर प्राय जावना 60 वयर वचोना म्हण दिता 40 म्हणजे 40 जावन 50 भितर खंडीत जाला बडव्यान मरियेक इजबी हाडटाना मरिये आनी जुजे मदें काजराचें उतर जाल्लें
आमी म्हणटा म्हणे पयले सैरीक पळोवची, सैरीक पळोवन जाल्ली. ताच्या उपरांत मागीर करार जाल्ले आनी काजाराक परत तयाराय परत जाली. आनी आतां कितें घडलें आमी जाणाव, व्हंकल पसंत, न्हवरो पसंत, आतांचे बरी न्हय. आतां पसंत करचें, तांणी पसंत करचें, मागीर आवय बापायक दाखोवचें. त्या दळां त्या तशे प्रमाणे न्हय आसलें. आवय बापायनी सोदुल्ल्या कडेन दुवेन काजार जावचें. पूत आनी आवय बापायचें उतर मेकवंक ना, तसलो एक काल आसुल्लो. त्या देखून आतांच्यांनी सैरीक पळोवची म्हणटा आसतना आनी परत तूं गरज ना मम्मी सैरीक पळोवची म्हणटात भुरगीं. हांव आतां काजार जायना कित्याक सैरीक ताणीच पळोवन जाल्या सांगनात. पूण तो हो काल असो. पूण त्या कालार मरी उतर प्रायाच्या मनशा लागीं काजार जावंक तयार. कित्याक म्हळ्यार काळ तसो, काळ तसो. प्राय आनी लेकिनातले गोळ्याळे गो काजार जागो, बरो न्हवरो मेळ्ळा, मस्त आस्त आसा. आस्त म्हळ्यार त्या वेळार पयशे आनी भांगार न्हय. उडास वरा पयशे भांगार वस्तू न्हय, खाली सागोळ्येक जागो कितलो आसा आनी घरांत कितलीं जोतां बैल आसात, कितले पाडे आसात, ताचेर पळोवन ग्रेस्तकाय मेस्ती आसली. आनी हांगासर ह्या विशयान कांय बरोवं ना. पूण कितेंय जावं दी, मरी काजाराक तयार जाल्ली. आनी कितें घडटा, जुजेक कळीत जाता, मरी गर्भेस जाल्या. आतां जुदेवांचो कायदो कितें कोत्ताय, एक स्त्री काजारा पयलें गर्भेस जायत जाल्यार तिच्या विशयान कंप्लेंट दिवंक आसा. आनी कंप्लेंट दिल्ल्या उपरांत कितें करतात, तिका हाडटात आनी तनकेकर मागीर फातरायतात. कोणाक, बायल मनशाक मात फातरायतात. दादले मनीस चुकोवन गेलो, दादलो मनीस कोण जायचे म्हणून ना, ती गर्भेस जाल्या जाल्यार कोण म्हणी एकलो कारण आसा. पूण कितेंय जावं दी, तो चुकोवन गेलो, हांकां हिका पात्रायतात. जुजे एक नितीवंत मनीस, हांगासर पवित्र पुस्तकान सांगलां. नितीवंत मनीस जाल्ले निमती तिका अपाकिर्त हाडूंक ताका मोन ना. नितीवंत मनीस अपाकिर्त आनी एकल्याक हाडिना. हाच्या सुवार्थेचेंच उतरां ती. आनी एकल्याक अपाकिर्त हाडिना. खली मिस्टेक जाल्या, मिस्टेक जाल्या म्हणून दांगरो फरायना, सगळ्या संवसारा सांगून भोवना. हळे ताणें तशें केलें आनी अशें केलें, देखून देवान शिक्षा दिल्या, तें म्हणना. गुटान तिका सोडचें म्हणून ताणें चिंतिल्लें. तिका कश्टूंक ताका मन ना, तिका शिक्षा लावंक ताका मन ना. कांय चूक घडली कोण ना, बिरमोत कालें करचें. आमी सक्कळी चुकीदारां म्हणून चिंतलें. जुजेचें चिंताप बरें आसलें, कित्याक तो नितीवंत मनीस आसलो आनी नितीवंत मनीस आनी एकल्याक अपाकिर्त हाडिना. त्या देखून गुटान सोडच्यार रेडी केल्लें आनी रातीन सोपणांत देवदूत ताका दिश्टीक पडलो. जुजे देवाचें योजन तुवें निर्फळ करूंक जायना. देवाच्या योजना प्रमाणे पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन मरी गर्भेस जाल्या आनी तुवें सॅक्रिफायस करूंक आसा. आनी तुजो सॅक्रिफायस कितें म्हळ्यार तुवें आंकवार रावंक आसा. आंकवार रावन तिका तुजो सांगात, तिका तुजी सेवा दिवंक आसा. तो अनितीवंत मनीस जालो जाल्यार हॅक कालें उलयता, कोणा कोणाचें पातक म्हज्या माथ्यार की. आतांचे मनीस तशें म्हणटात, ताणें केल्लें तें कर्म ताका मेळ्ळें, म्हाका कितें दुसरीचें, हांवें कितें इनवॉल्व जायचें, म्हाका हें पुरा गरज ना. हांव काजार जावन सुकेन आनी एकल्या लागीं काजार जावन सुकेन येता असलें पुरा चिंताप आमचें जाल्यार थंय पळया जुजे. तो विधेय जालो, ताचे थंय आसलो आनी एक गूण, नितीवंता उपरांत विधेय. तो विधेय खंय पुरा जालो की म्हळ्यार मरियेच्या बडव्याच्या उतराक तो विधेय जालो आनी ताणें
मरयेक आपल्या घरांत हाडली. तो समजणेचो मनीस जालो, कित्याक ताका बडव्यान सांगलेलें समजलें. मस्तूणाक आमकां समजना, आमी आमचेंच राजा उपाय करता. हें कशें जावचें, हें कशें जावचें, काले सोपण पडलें, काले तें सोपणच म्हणटा हांव. देव उलयना फस्टे कितें म्हणे कितापती केल्या मरयेन ना तर जाल्यार अशें जावंक सादना. वी आर रिजनींग एकदम मुखार येता. आनी अशें हें हातूंत हात घाल्यार आमचो मुट्टरे पोंडा तुच्चेरे बलपूण म्हणून आयकलां न्ही तुमी. मुट्टरे पोंडा तुच्चेरे बरपूंड. त्या देखून हांवें हात धुवचो बरो आनी हांगा तो निकळचें बरें म्हणून चिंती येतें. पूण ना, बडव्याच्या उतराक ताणें मान दिलो, गौरव दिलो, विधेय जालो आनी ताचो परिणाम जावन मरयेक आपल्या घरा व्हेलें. तोच जुजे विधेय जालो, मस्त बडी विधेय जाला. तो खाणगे भुरग्याक आनी वस खंय बेतलेहेमाक, थंयसर कानेश्वरी आसा, वसजेच पडलें. आनी हें सांगलें कोणें? बडव्यान न्हय, कानेश्वरी कडच्या त्या तांच्या सरकारान सांगलें. ताकाय विधेय जालो, बडव्याकय विधेय जालो आनी सरकाराकय विधेय जालो आनी बेतलेहेमाक गेलो. थंय नावन परतून बडवो दिश्टी पडलो. खाणगे बळकाक वस इजिप्ताक. कितले पयण कळलें, तकली समान कितें. थंय नावन हांगा ये म्हणचें, हांगा तो थंय वच म्हणचें, थंय नावन थंय वच म्हणचें. सगळो वेळ म्हाका नाचोंकूच. कितले हांगा लक्षिले पयण गे. ट्रेन ना, इमानांच ना, घोडो काणग्यांक तितले सकत ना, गाडवाच्या पाटीर बसून वचचें. पूण ना, दुरसोणें ना, झुजे थंय दुरसोणें ना, विधेयपण आसा. त्या देखून काणगेलो बाळकाचो जीव राखच्या खातीर मरयेचो राखणो झुजे तांकां काणग्यान इजिप्ताक गेलो. परतून हेरोद मेलो आनी बडव्यान परतून येवन ताका तिळशिलें. हेरोद मेला, खाणगे बाळकाक आनी वच पाटी. बाळकाक काणग्यान पाटी येता आसतना खबर मेळ्ळी, आर्केलाव थंयसर रासपट चलून आसा. आर्केलाव पूत हेरोदीचो. हेरोदीन कांय उलयतना कांय आर्केलावाच्या कानांत पडलां जाल्यार वो परतून जेजूक नाश करतलो, म्हज्या पुताक नाश करतलो म्हूण चिंतून लोव गुप्ती नजरेताक घेवन गलिलेच्या नजरेतान तो जियेलो. हें पैण करतना तितलें सुलाप पैण न्हय. एक पैणाचे कश्ट आसात. दुसरें भुरग्याची वळख कोणाकी मेळोवन जो. आनी त्या वेळार इजिप्तकार आनी इस्रायलकार समान आसले आनी इजिप्ताच्या गांवांत वचून हाणें राव जाय जाल्यार तितलें सुलाभ ना. कित्याक सुदेव इजिप्ताच्या गांवांत वचचें, वळख दाखयनासतना रावचें, बाळकाक राखचें. कितली रिस्क ताणें काणगेली पळया. मरयेक व्हरता आसतना बेतलेहेमाक रिस्क आले परस सांडूनच वचचें पडलें. थंयसर गेल्ल्या उपरांत इजिप्तांत कोणूच एकल्याची वळख ना आनी ते दुस्मानांचो गांव. तातूंत भुरग्याक आनी भुरग्याच्या आवयक काणयोन ताणें वचूंक जाय आनी तांकां तांची राखण करीत जाय, त्याग करीत जाय पडलो. ताच्या लग्नाची बी ताचो त्याग ताणें केलो आनी परत थंय नावन पाटी आयलो. आनी इतलें करता आसतना हजान मट्टाक प्राय जावनूच येता. प्राय कांय रावना. हरी एक दीस गेलो म्हळ्यार आमच्या मरणाच्या फोंडा कडेन एक दीस लागीं गेल्ल्या बरी म्हणटात. प्राय जावनूच येता. पळया, 12 वर्सांचो भुरगो जालो. आतां 12 वर्सां जातना भुरगो देव तेंपलांत रावलो. दोगांय आयिल्लीं देव तेंपलाची दर्शन करूंक, भेट करूंक. पुण्यक्षेत्राक आमी येता पळय. पुण्यक्षेत्राक आमी आमच्या गांवांत आनी खंयच्या गांवाक येता, इस्रायलाक येता. ताच्या उपरांत फ्रांसांत, पॅरिसांत थंय आसलेलें मरयेचें क्षेत्रां पळयता. पोर्चुगलाक वता. असलें पुरो आमी केल्ल्या बरी. तांणी आयलीं तीं पळोवंक जेरुसलेमाक आयिल्लीं. भुरगो थंयच रावलो. 2 दिसांचें पैण फाटीं गेलां. भुरगो दिसना. मरयेन चिंतलें जुजे वटूक आसा, जुजेन चिंतलें मरये वटूक आसा. ना, परत फाटीं आयलीं. परत फाटीं आयलीं. पुता तुवें आमकां, पुता तुवें आमकां, म्हाका न्हय आमकां कित्याक अशें केलें.
तुजो बाप आनी हांव संबंध तितलो बरो आसलो पळया. तुजो बाप आनी हांव तुका सोदून फाटीं आयले हांव. ही उतरां मरियेची पूण बोगणां झुजेची तेंच जावन नासलीं. जेजूच्या परगटजिणे वेळी झुजे जिवंत आसची कसलेच कुरूहूर ना म्हणजे सायन ना. तो आसलो गी ना गे म्हण कळीत ना. आनी त्या देखून चडा वचून आमी चिंतचें तो देवा तीन जाल्लो म्हणून. झुजे खंय खेदाळा मेलो आनी ताका खंय निके पिला हें खंयचेंच आमकां कळीत ना. तो ह्या संवसारी आयलो, देवान ताका दिल्लो पात्र रंगमंचार खेळ्ळो आनी थंय जावन देंवन गेलो. ताचें जिवन ताणें सार्थक करून काण गेलें. उदेंतीचे इजिप्तकार 4थ्या शतमानांत झुजेचें फेस्त आचरण करचे विशीं आमकां कळीत जालां. आनी 4थ्या शतमानांत जावन इल्लीशी झुजेची वळख सुरू जाल्या. पबे सभेचो पात्रोन तो, आमच्या दिएसीचो पात्रोन तो, आमच्या वाराड्यांत 2 विरगजांचो पात्रोन तो. पेजारचोय पात्रोन तोच, हांगासरी तोच, लागीं लागीं आहा कडेन. 1870 इसवेंत डिसेंबराच्या 8 तारीखेर पापा पियूस 9व्यान ताका सगळ्या पवित्र सभेचो पात्रोन म्हूण वलायले. आनी 1950 इसवेंत पापा पियूस 12व्यान ताका कामेल्यांचो पात्रोन म्हूण वलायलो. आनी ताचें फेस्त आमी मे म्हयन्याच्या 1 तारीखेर करता. त्या देखून तो झुजे वो झुजे एकच, मेच्या 1 तारखेचो झुजे एकच, आज बेस्तकरचो झुजे एकच. पूण वृत्तेन तो एक कामेली जावन आशिल्ल्यान कामेल्यांक तो आदर्श, एक नितीवंत कामेली, एक कळमीत नासता वावर करचो कामेली, एक अनेकल्या विशयांत खंत हुस्को आसलो कामेली, हेरांचें बरेंपण पळोवचो कामेली तो जाल्लो. त्या देखून कामेल्याचें फेस्त ताच्या नांवार आमी मेच्या 1 तारीखेर आचरण करता. तर मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, तो आमकां सोमेस्तांक आदर्श. प्रत्येक रितीन बापायांक कुटुंबांत जियेत आसतना झुजे एक आदर्श व्यक्ती. आनी ताच्या बरी आमी जाय जाल्यार आमचे थंय नितीवंतपण आसा जाय, विधेयपण आसा जाय. नितीवंतपण, विधेयपण तितलें मात्र आसल्यार पावना. हेरांचो हुस्को आनी मोग आसा जाय. ताका मरियेचो आनी जेजूचो मोग आसलो, तांचो हुस्को आसलो. आनी देवाक तो खालतो जावन जियेलो. त्या देखून देवान ताका वर्तो केलो, सांतीपणाचो कुरव ताका मेळ्ळो आनी आमकां एक आदर्श तो जावन आसा. तर मोगाच्या बाबांनो आनी भयणींनो, आज ताचें फेस्त आमी आचरण करच्या ह्या संदर्भी आमी प्रत्येक रितीन देवाक अर्गां दिवया. असलो एक सांत आमकां फावो केल्ल्या खातीर आनी ह्या सांता द्वारे आमच्या वयर, आमच्या फिरगजेंत, आमच्या कुटुंबांनी आतां परगांवांत आसलेल्यांक ताणें मस्त बेसांवां आनी आशिर्वादां दान दिल्यात. त्या खातीर आमी ताका अर्गां दिवन ताच्या बरी जियोंक जाय आसली सकत आनी बळ आमकां दी म्हण आमी मागया. आमेन. दया करून उबी रावात. सर्व आमी संगता मेळोन बाबार्थाची उच्चारणी करया. सतमंता देवाक, सर्वपुत्र बापाक, स्वर्गांनी आनी जेजू क्रिस्ताक, ताच्या एकल्यास्पताक, आमच्या सुमयाक, जो पवित्र आत्म्यावर गर्भे संभवलो, आमकां मरियेंतान जल्मलो, पोंस पिलातान ताणें कसले, ताका कुसार जडलो, तो मेलो आनी ताका निके पेलो,
तो मेल्ल्या मदें देवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो परतून जिवंत जालो सरकार चडलो सर पदवेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तां जिम्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सतमंतां पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचें बक्षणें कुडीचें जिवंतपण ससनाचें जिवीत आमेन. ಪಾನ್ ನಂಬರ್ 135 C62. अर्पुंचाक तुका आडून आयल्या उंडो आनी वायन बापा सर्गीच्या स्वीकार कर पवित्र आत्म्याक धाडून बदलून दी मास रक्तान क्रिस्ताच्या किरकोळ काळजा मोखुना ओपन दे ताव मोगा आमची ल्हान व्हड कामां सुफळ कर म्हूण मागता अर्पुंचाक तुका आडून आयल्या उंडो आनी वायन बापा सर्गीच्या स्वीकार कर पवित्र आत्म्याक धाडून बदलून दी मास रक्तान क्रिस्ताच्या. म्हज्या बाबा भयणीनो आमचें हें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण आतां आमी मागया. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनान आनी महिमेक आमच्या एकट्या पवित्राच्या देवा सर्वदेव म्हणून घेवं. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा भगेवन आंकवार मरियेक जल्मलो त्या तुज्या पुताची भगेवन जुजेन विश्वासीपणान सेवा केली मानान तसो उगडास काडून हे निर्मळ बलिदान आमी तुका ओपून दिता आनी ती आमचे भक्तीची आनी विश्वासी सेवेची खुणां जावं म्हूण नम्रतायेन मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवें. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया. आमीन. सर्वेस्पराक उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा सर्वकाळी आनी सर्वतय जेजू क्रिस्त आमच्या सौम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्यवन जुजेच्या परबे दिसा आमी तुजी स्तुती करता तुका वाखणता तुजी किर्ती परगटता. ह्या नितीवंत मनशाक तुवें आंकवार देवमयाचो पती केलोय आनी ह्या विश्वासी आनी शाण्या साकराक तुज्या कुटुंबाचो वडील नेमलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताक बापाय परी सांबाळच्याक तुवें ताका विंचलोय. जेजू उदेशीन देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दळबार तुजे तोर महिमा वाखणतात. तांचे संगती आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. दरबारांचो सर्वेस्पर तो सर्गावनी संसार बोला तुझ्या वैभवान ऊन सर्गी तुका जय ऊन सर्गी तुका जय सर्वेस्पराचे नाव
येतात आकाशे उत्सर्गी दुःखाचे उत्सर्गी दुःखाचे बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतां जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची तेच परें जेवण जाताच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पसोत आनी समेस्त मनशां पसोत तें वारावतलें हें म्हज्या उडासाक करात Babarta so good purgatoria. सम्या जेसू तुझे मरण आम्ही समर्पता तुझे पुनर्जीवन होऊन आम्ही परगता तुझ्या येण्या सोम्या जेसू आम्ही यात्रेता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी ही सरवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बगेवन बापा पीटर पौल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे ह्या जागी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणींची काकुळट कर तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता अवकार मरे देवाचे माये सांगाती बगेवन जुजे तिचो पती बगेवन धर्मदुता बगेवन जुवांव पावल दुसरो आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या ससना आमेन सुमया जेजून आपल्या आपोस्तलांक शिकयलेलें प्रार्थन आनी आमच्या मलगड्यांनी आमकां शिकयलेलें तेंचो प्रार्थना आतां आमी सांगता म्हणया आमच्या बापा सर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजे कुशी सरकार जाता तशेंच संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस हाडलें पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतलीं आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सबस्तकाय आमकां दी सर्गेचें भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें
बरवर्षां नत्र एकतेल्यांक आमकां तुजे उद्दारका कुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. इतिहास रजवटकी पदवेने महिमा तुझी ससनाच्या ससना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती हांव तुमकां दितां. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बवरताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुमया जेजू क्रिस्ताची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळे संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. जुजेच्या मार्गदर्शनाकाल वाडलो व्हड जाल्लो जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक हांगासर आयलेली आमी समेस्तां सुभागी. सम्या ते म्हजे भितरूंतलें बाब म्हाका फोवना पूण तुज्या कातरां सुका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कुडन रगत आमकां ससनाच्या जिविताक सांबाळून. तुमच्या जेवणाक संतोषान जमल्या. स्वागत करूंक तुका राखून रावल्या. ये वेगी ये आमच्या बिडरान राव सदांच आमच्या काळजान. ये वेगी ये आमच्या बिडरान राव सदांच आमच्या काळजान. जिविताचें कांतो आत्म्याचें पशंत आत्मो आमचो भरताय दैवीक जीवन. तुजें कान सदां दी आमकां दैवीक जीवन भर आमकां. तुजें कान सदां दी आमकां दैवीक जीवन भर आमकां. जेजू तुझ्या जेवणाक संतोषान जमल्या. स्वागत करूंक तुका राखून रावल्या. ये वेगी ये आमच्या बिडरान राव सदांच आमच्या काळजान. ये वेगी ये आमच्या बिडरान राव सदांच आमच्या काळजान. सासनीक दैवीक सप्तो संवसारांत आयलो लोतो. मनशाक कुळा करो जीव दिल्लो. तुजें कान सदां दी आमकां दैवीक जीवन भर आमकां. तुजें कान सदां दी आमकां दैवीक जीवन भर आमकां. जेजू तुझ्या जेवणाक संतोषान जमल्या. स्वागत कर सदांच आमच्या काळजान.
प्रार्थोया. सर्वेस्परा कणवळ्या बापा, भगेवन जुजेच्या परबे दिसा तुवें आमकां हांगासर एकठांयल्याय आनी जिविताच्या उंड्यान पसून घट केल्याय. ह्या तुज्या कुटुंबाक सदां राख आनी सांबाळ आनी सगळ्या कुटुंबाच्या वडिलांनी भगेवन जुजेची देख घेवन आपली जबाबदारी विश्वासीपणी पाळूंक तुजे कृपेचो आदार तांकां दे. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं, आनी सर्पोद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. मिसाचें बलिदान संपलें. वचोन या जेजू क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन हांव तुमकां धाडटां. Suwam pau dusria Manditau serbo pintuka Krista sarkya bokya ghoळ्या दैविक मोक्षी कय तू आमकां. मागे वो सुवाम पau dusria Manditau serbo pintuka Krista sarkya bokya ghoळ्या दैविक मोक्षी कय तू आमकां. दैविक काकूळ आमकां उगडली चढवणेची महिमा शिकयली. खुर्साचो गोड जियेव जिवितां तुज्या दिली व्हड मेलपां. Suwam pau dusria Manditau serbo pintuka Krista sarkya bokya ghoळ्या दैविक मोक्षी कय तू आमकां. सर्गींच्या बापा भगवंत जुवांव पावल दुसऱ्याक तुवें आम्हा सर्वांक एक वर्तें देणें जावन दिलोय. तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या मेटांनी समकोवंक ताणें आमकां प्रेरीत केलें. ह्या पासोत आमी तुका अर्गां दिता. ताणें पवित्र उकरिस्ताचो मोग केल्ले परी आमी करूंक आनी तो जियेल्ले परी आमी जिवंक तुजी कृपा आमकां दी. ताणें मोरयेचो मोग केलो तसो आमी करूंक आमकां सकत दी. बापा तांकां बक्षी म्हूण जेजून गुरसारतावन दिल्लें बोगसाणें ताणें आपल्या जिवितान पाळिल्ले परी आमी पाळूंक एकामेका बोगसून जियोवंक आमकां कृपा लाभय. आमची कुटुंबां मोगाची सेवेची आनी एकवटाची मंदिरां जावन रुपीत करूंक आमकां बरें मोन दी. या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. मोगाच्या न्हू साबार रितींनी आमच्या संता मुखांत्र आमच्या वैयक्तीक जिवितांत आनी सामाजीक जिवितांत कुटुंबाच्या जिवितांत जायतें बरेंपण जालां तें तुमी कळीत केलां. त्या खातीर देवाक आमी अर्गां दिवया. आज प्रत्येक जावन मेळिल्ल्या उपकारां खातीर अर्गां दिल्यांत पुताक बरें काम लाभिल्ल्या खातीर एका भयणीची नी रिप्लेसमेंट सर्जरी पोरच्या हप्त्यांत हांगासर मागल्लें आनी ती भोव अपुरबायेच्या रितीन जाल्या. देवाक आमी अर्गां दिवया. आनी तशेंच विविध रितींनी जुवांव पावल दुसऱ्याच्या विनवणे मुखांत आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत बरेंपण जालां तें एक घडीभर मोती काडया. देवाक आमी अर्गां दिवया. उबी रावात. भो काकुळदारा बापा भगवंत जुवांव पावल दुसऱ्याच्या देण्या पासोत आनी ताच्या विनातेन आमकां लाभलेल्या सर उपकारां आनी बरेपणा पासोत आमी तुका अर्गां दिता. तुजी दैवी काकुळट आमी वर्णिता. ताचे मरिफात तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो मोग आनी ताची गूण करची सकत आमकां तुवें फावो केल्ल्याक आमी तुका दिनवासता. ताचे बरी भगवंतपणान वाडोवन क्रिस्ताक साक्ष जावन जियोवच्याक आमकां बळ आनी कृपा दी म्हूण मागता.
क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सांजू हांव पावल दुसऱ्या श्रेष्ठ गवळ्या आम्हा पासो देवाला विनंती कर. ये भगवंत सुवाम पावल दुसऱ्या पवित्र सभेच्या श्रेष्ठ गवळ्या देवान तुका विसलो आणि क्रिस्ताच्या मोगान बरोवन लोकांच्या काळजांची दारां ताका उगडूंक पवित्र आत्म्याच्या सत्तेन भरलो मोग सेवा आनी राजस्थान तुज्या जिवितान परसळ्ळी. देवाचेर तुजो विश्वास तुवें आखेर पर्यंत सांबाळ्ळो. अशें तुज्या उतरान आनी देखीन तूं सर्वांक आदर्श जालोय. आमच्या मोगान बरोवन बरो गवळी कसो आमची भेट करूंक तूं मंगळुराक आयलोय. आज आमी तुजी भक्तिका आमची कालती मागणी घेवन तुजे मुखार येता. क्रिस्त सारकी जिणी जिवंक आमकां गुमोग कर. तुजी बागेवन जिणी आमच्या जिविताक प्रेरण जावं. आमी सदांच कुर्सायल्ल्या जेजू थंय आमची तिश्ट उबारूंक आनी जिविताचे कश्ट ताका भेटोवंक आमकां शिकय. प्रत्येक जावन आज आमी मागच्या गरजेन सबार ते सेवा घेवन ह्या पून तळाक तुमी आयल्यात. येदोळू स्तुती तुमी भेटयल्यात आनी थोडी आमच्या काळजा मनान आसात ती सगळीं आज जुवां पावल दुसऱ्या मुखांतर देवाक आमी भेटोवन दिवया. लांब काळात हांव आसली पॉल्स केस बेगीन इत्यार्थ जावच्याक सेकंड PUC फलितांश बरें येवंक हार्नियाच्या पिडेत हांव बरेंपण मेळोवंक कुटुंबाच्या सर संद्यांक अनवरांतले राखून सांबाळूंक भलायकी मेळच्या खातीर तेगां जाणांनी मागलां. दुबयंत बरें काम मेळोवंक दोगां जाणांनी आयर्लंडांत जावयाक बरें काम मेळोवंक दिल्ले पयशे फाटी मेळोवंक मागलां. कॅन्सर पिडेत हांव बरेंपण जोडूंक 5 जाणांनी भुरग्याचें देणें लाभोवंक 2 जाणांनी बरी सैरीक मेळोवंक 15 जाणांनी वाट्याचे समस्ये बऱ्या रितीन परिहार जावंक मागलां. जागो बऱ्या मोलाक विकून वचोवंक 5 जाणांनी क्रिएटीन नॉर्मल जावंक एका आमच्या भावाक आनी ताचे कुडींतलो सर दुखी गुण जावच्याक मागलां. एका कुटुंबाच्या बऱ्या भलायकेक बसोत रीण फारीक करूंक साध्य जावंक बरीं कामां मेळोवंक 3 जाणांनी मागलां. एकल्याच्या आंगार आशिल्ले पोड तशेंच फिब्रॉयड आनी हेर रितीन आशिल्ले समस्ये परिहार जावंक एकल्याक KS एग्जामांत जैत मेळच्याक मागलां. 10व्या क्लासीच्या विद्यार्थी खातीर परिक्षेन जैत मेळोवंक मागलां. बाळतेर बरो जावन भलायके बरीत भुरगें लाभोवंक जाग्याचे रेकॉर्ड हाताक मेळोवंक कुटुंबांतली सर योजना सुफळ जावंक 2 भयण्यांक तांच्या जाग्यांत तांकां नीत मेळोवंक आनी एका भयणीत हांव तांकां कितें बरेंपण मेळोवंक आसा तें मेळच्या खातीर मागलां. 2 स्त्रियेंक कॅन्सर पिडेत हांव बरेंपण एका तरणाट्यान सुटसुटीत जावन आवय बापूय काल जावन जियोवंक एका तरणाट्यान पाटीन ताच्या कामाक वेचाक एका भयणीची पांयांची गांठी दूख गूण जावंक जागो फावो त्या मोलाक विकून वचोवंक पेंकटाची दूख गांठी दूख आनी हेर समस्ये परिहार जावंक एका स्त्रियेची मानसीक पिडा गूण जावंक एका तरणाट्याक पार्ट टायम काम तशेंच शिकोवंक बरी मोत एकल्यान फर्स्ट BSc शिकप बऱ्या रितीन करूंक BP शुगर कोलेस्ट्रॉल नॉर्मल जावंक BSc नर्सिंगांत गव्हर्मेंट सीट मेळोवंक एका तरणाट्याक आमाल पियोन येता हांव सुटका मेळोवंक दोळ्यांक सारकी दिश्ट लाभोवंक वायट आतां हांव सुटका तशेंच एका भावाक गरजेचें बरेंपण मेळोवंक मागलां. एक घडी भोवन मौन रावया आमची ते सवां आमच्या पात्रोन संता मुखांतर देवाक समर्पून दिवया. तूं आमकां भाव येवकारिस्तसो आमकां करो मोग शिकय आनी मोरयेची देख घेवंक आमकां ससाय दी. शेकी एक दीस मोरये माये आनी सर संता भक्ता संगी सर्गीच्या राजान तुजे बराबर बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या वाखाणूंक आमकां फावो जावं. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवंक तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपत्तो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बोगचिता तशें आमचे पदकां बोगस आनी आमकां ताळ्ळें पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मोरये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता श्री आमी ते तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजो भगवंते मोरये देवाचे माया मोपयाक ते विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक सात आनी सदां सुरता. सोम्याचे नवे आमचो आदार ताणे रचला सर्गानी संसार सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. प्रार्थुया. सर्गेंच्या बापा तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता मारेफात सर तरांच्या पिडेस्तांक कश्टांत दुखांत आनी अडचणेंत सांपडलेल्यांक तुवें मोवाळाय दाखयली आनी तांकां गूण केली. तेच बरें तुजो सेवाक भगेवन जुवांव पॉल दुसऱ्यान
आपल्या भगवंजणीये मुखांतर तुझ्या पुता जेजू क्रिस्तसो मोग तुझ्या परजेन भोगूंक आनी बवर्तान जियोंक प्रेरण दिलें. ताचे विनवणेन आमचो बवर्त वाडय आनी आमची पिडा गूण कर. आमचे कुडीक आनी आत्म्याक भलायकी दी. कश्टांतले विघ्नांतले आनी अनवरांतले आमकां निवार. आमचे सर विनवणे आमी तुजे मुखार दवरता. तुजी खुशी वयतर ते आमकां फावो कर म्हण मागता. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. भगवान जुवांव पौल दुसऱ्याच्या नोवेनाच्या दिसा आमी ताका मान करता. ताची महिमा आनी संतोष देवातावन येता. तोच देव तुमकां सदां आपलो आशिर्वाद दे. भगवान जुवांव पौल दुसऱ्याच्या मागण्यान सर वायटांतली तुमी सुटूं. ताची देख घेवन आनी खरेपणी जेजूचो पाटलाव करून सेवे साकरेची मनशां जावंक तुमकां घटाय मेळ्ळो. आल्तारीचो मान ताका फावो जालो म्हण सगळी पवित्र सभा संतोष बरीत आसा. ताचे देखीन संदेपणाची जिणी जियोंक तुमकां प्रेरण मेळो आनी एक दीस त्याच सर्गेच्या आमच्या बापाच्या घरांत सासणीक संतोष भोगूंक तुमी पावो. आनी सर पदवेदार देवा बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर सदां काल देवो. मोगाच्यानो ह्या पुंतळाक तुमकां परत आमी स्वागत म्हणटा. आयच्या ह्या बागी दिसा तुमकां सोमेस्तांक सांजुजेच्या फेस्ताचे उल्हास पाठयता. पात्रोन सांजुजे आमच्या पिरगजीचो आमच्या आख्खे दिएसीजीचो आमचेर आनी आमच्या कुटुंबाचेर भरपूर आशिर्वादां जेजू तावन मागोवन धाडून दी म्हूण आमी कालतेपणी मागया. आयच्या ह्या संभ्रामीक मिसाचें बलिदान भेटोवन अर्थभरीत शर्माव दिवन सांजुजेचे गूण आमच्या जिणयेंत अनुकरण करूंक आमकां आदार दिल्ले आनी बरी शिकवण दिल्ले मानादीक दोतोर रोनाल्ड कुटिन्हो आमच्या ह्या पून शेताचे रेक्टार तुमच्या समेस्तांच्या नांवान तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. आयच्या दिसा आमकां जेवण स्पॉन्सर केलां क्लिफर्ड डिसोजा तशेंच प्रिती डिसोजा आनी तांचे कुटुंब. क्लिफर्डाचो आज जल्म दिवसच्या संदर्भार दिला. तांकां हांव बागी जल्मा दीस मागता. देवाची विस्तार आशिर्वादां ताचेर आनी ताच्या कुटुंबाचेर आमचो जुवांव पावल दुसरो मागोवन धाडून दी. तांच्या बऱ्या मनाक देव बरें करूं म्हणटा. आनी तशेंच आयच्या दिसा आमकां मुड्दोम दिवन आदार दिल्ल्या सोमेस्तांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आतां आयच्या दिसा जेवणाक स्पॉन्सर दिल्ल्यांक तशेंच मुड्दोम दिल्ल्यांक आमी मानाच्यो वाती वांटतले. हांव मानादीक दोतोर रोनाल्ड कुटिन्हो बापानी ह्यो वाती वांटूंक हांव तांचे लागीं उलो दितां. क्लिफर्ड डिसोजा आज जेवणाक तांणी स्पॉन्सर केलां. तशेंच मुड्दोम दिवन आदार दिल्यांत जोसेफीन वेगस नित्या दरवाडो, जोविन प्रिन्स रॉड्रिगस सांजुजे वाडो, जॉयस्टन लोबो पेरार, क्लिफर्ड डिसोजा पंपोई दुसरो वाडो, रोशन फेर्नांडीस आनी कुटाम एडापदाव, क्लारा बर्बोजा पल्लाडका, प्रिया फेर्नांडीस सांबोस्त्या वाडो, पुनीत कुमार बचपे, सिसिलिया मेंडोन्सा बॉम्बे, जितिन डिकुन्ना सांजुआंव पावल दुसरो, जेटन डिकुन्ना सांजुआंव पावल दुसरो, ओल्विन पिंटो सान थॉमस वाडो, इजाबेल्ला लोबो नित्या दरवाडो, आयरीन डिसोजा नित्या दरवाडो, लॅन्सी डिसोजा नित्या दरवाडो, लुसी डिसोजा कल्याणपूर, आलिस फेर्नांडीस कल्याणपूर. तशेंच आमकां पूण शेता खातीर दान दिलां बाबा जोविन प्रिन्स रॉड्रिगसाच्या नांवार सांजुजे वाडो.
5,000 तांणी दिला. तांच्या बऱ्या मनाक देव बरें करूं. तशेंच आमकां जेवणा बाबतीन कुमोग केल्या लॉरेन्स डिसोजा येयाडी 5,000 दिल्यात. तांचोय उपकार बावडटा. तांणी मुखार येवन मनाची वात घेजय म्हूण उपकार मागता. तुमकां समेस्तांक दानींक देव बरें करूं. आनी आतां आमी जेवणाचेर आशिर्वाद मागतले. सर्गेंच्या मोगाळ बापा, एका कुटुंबाच्या संद्यांबरी आमकां समेस्तांक बचपे आनी आसपासच्या फिरगजेच्या लोकांक सांगाता हाडलेल्या खातीर आमी तुका अर्गान दिता. जेजूचो पोस्को बापाय सान जुजे ताचे आदर्श गूण आमकां कळीत केल्ल्या खातीर आनी त्या गुणा प्रकार जियोंक आमकां प्रेरण मेळिल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गान दिता. आनी आतां दनपारांच्या ह्या वक्ता आमचे खातीर तयार केल्लें अपुरबायेचें जेवण आमी सेवंक वेता. हें जेवण स्पॉन्सर केल्ल्यांचेर हें जेवण सेवंक वेच्या आमा समेस्तांचेर आनी हें जेवण तयार केल्ल्यांचेर आनी प्रत्येक रितीन आयच्या दिसा जल्मा दीस अजल्मा दीस आचरण करच्या क्लिफर्ड डिसोजाचेर तुजी भरपूर आशिर्वादां घाल म्हण आमी मागता. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं आनी सर्पद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर समेस्तांचेर आनी हांगासर असलेल्या ह्या जेवणा खाणाचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. दुसरो सांतू आधुनीक काळांतलो तूं वापरपायेचो कुटुंबाक तो बदरासरो सर्वांक सरमान वाल्लो तरणाट्यांक तूं वापरपायेचो कुटुंबाक तो बदरासरो सर्वांक सरमान वाल्लो beso Vistada ugdangulo dillo Eucharistan mokshinkailo Bhaktum bhagevon morieso Switch goli povitsa beso Vistada ugdangulo dillo Eucharistan mokshinkailo Bhaktum bhagevon morieso Bhagevon zuvam paudusro Santo adonik kalandlo Ternatyak tu वापरपायेचो कुटुंबाक तो बदरासरो सर्वांक सरमान वाल्लो तरणाट्याक तूं वापरपायेचो कुटुंबाक तूं बदरासरो सर्वांक सरमान वाल्लो मुगाळ पुता सोवे Ampar muri आशीर्वाद देव आमकां भगवान सुवाम पावल दुसऱ्या बसो विनंती कर भगवान कसोचे करवेन वार आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन.
दुसरो सांतू आधुनिक काळांतलो तूं वापरपायेचो कुटुंबाक तो बदरासरो सर्वांक सरमान वाल्लो तरणाट्यांक तूं वापरपायेचो कुटुंबाक तो बदरासरो सर्वांक सरमान वाल्लो Beso Vista dal ugdong ulo del